नमस्कार। आम्ही पळयता हांगा कस्टमर जो चानीमळ आसा थंय आमी पळयता की आता अकस्मात हांगा उज लागलो आसा। आता दनपारचे टायम जालो आसा आनी भरमसाट उज जो आसा तो कंट्रोल करपा खातीर अग्निशामक दल कुडचडे हांगा 2 बंक जे आसा ते हाडलेले आसा। पूण अशें म्हणटा स्थानिक सुशांत आसा ते सांगता की हे जे प्रकरण आसा ते गंभीर आसा, कारण हे 2 बंकां जावपाना 2-3 दीस हो उज जो आसा तो खंय तरी हांगा गांवांक त्रास करपाक शकता। गांवांक गेलो जाल्यार गांवांक घरांक उज घेवपाक शकता आनी सायडीचे जे रानमळ आसा म्हळ्यार ज्यो बागायती आसा किंवा काजूच्यो बागायती आसा हांकां उज घेवपाक शकता। सुशांतान आनी एक सांगलें आसा, क्लियर केल्लें आसा, हेजे पयलीं तेंचे आवाज केलो लोकांनी की बाबा हांगा डंप करनाका, पूण कोणीच आयकलना। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पळोवन वयता, पुलीस डिपार्टमेंट येता, पुलीस डिपार्टमेंट पळोवन वयता, पूण कोणाचो तरी हात आसा म्हणून हे खंय तरी जे केमिकल प्रॉडक्ट हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा। तुमी सायडीन जर पळयत जाल्यार केमिकला उज पेटला। केमिकल जे आसा केमिकल्स हांगा रस्त्यार हांगा वावल्ले आसा। म्हणटकीर जे लोकांच्या जिवनाचे खेळपाचो हांगा प्रकार जो आसा, जो चानीमळ कशें जो सावडे मतदारसंघा भितर तुमकां पळोवपाक मेळटा। आनी हो जो उजो आसा उज्याचे कंट्रोल करपाक 2 फायर ब्रिगेडी ज्यो आसा कुडचडे मतदारसंघाच्यो त्यो पावल्ले आसा आनी उज्याचे कंट्रोल करता। पूण उज जर तर पळयत जे हांगा आतां उज्याचेर कंट्रोल करपाक उदक मारलें थंय परत एकदां उज पेटपाक लागलो आसा आनीक एकंदरीत दिसून येता केमिकल आसले कारणान हो परत उज घेता। आता गांवांक कितलो धोको आसा, गांवांक हेजे पयलीं गांवच्या लोकांनी बोवाळ मारली की हांगा जो हें हाडून उडयता, स्टॉक हाडून उडयता किंवा कचरो हाडून उडयता, हितूंक हॉस्पिटलाचें साहित्य आसा। आमी ह्या मतदारसंघां भितर अनेक ठिकाणी पळयला ज्यो चिरायखणी बंद पडले आसा, त्या चिरायखणींनी हॉस्पिटलांतले जे आमी म्हणटात की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांवचे हांगा केमिकल किंवा इंजेक्शनां किंवा बाकीची सगळें साहित्य हांगा पळोवपाक मेळटा। पूण तरी आसतना कुडचडे अग्निशामक दल जो आसा, कुडचडे अग्निशामक दलाचो इतिहास आसा, तेंच्यांनी आयज पर्यंत अशा उज्याचेर कंट्रोल केलो आसा। आयज ते सुद्दां म्हणटा की 2-3 दीस लागतले हो उज्याचेर कंट्रोल करपाक। हांगा जी चिऱ्याखण आसा ती डीप आसा आनी डीप आसले कारणान आनी बुजोवपा खातीर 2-3 दीस तरी हांगा उदक जें आसा, जे बंकर आसा ते हाडून हांगा हें करचें पडटलें। पूण जे करता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा किंवा ऑथॉरिटी आसा ती हेजे पयलीं जेन्ना सांगता, लोकल जेन्ना सांगता तेन्ना न्हिदता काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाता। आनी हो एक एकंदरीत जर प्रकार पळयत जाल्यार लोकांच्या जिवनाचे खेळपाचो असो हो प्रकार जालो आसा। हो सावडे मतदारसंघाच्या चानीमळ ह्या गांवांक तुमकां पळोवपाक मेळटा कशे पद्दतीन उजो हो जो आसा तो उजो हांगा पेट घेतला आसा। इवन आमी पळयला की बंकर जे आसा 2 जे अग्निशामक दलाचे जे हे आसा टँकर आसा तेंच्या उजो पालोवपाचो कंट्रोल केलो, पूण तरी आसतना हो उजो आजून सुद्दां पालोवना। जवळ जवळ 1 वर जालें आनीक हो जो हे आसा वयलो जो हे पडटा जो जवळ जवळ हांगा 5-6 किलोमिटर पयस सुद्दां हेजो उजाचो भडको आयज लोकांक दिसून येता। म्हणटकीर कंट्रोल वचपाक जाय। ही दुसरी टँकर येयल्ली आसा कंट्रोल करपा खातीर। अग्निशामक दल जो आसा, अग्निशामक दलाचे जवान जे आसा कुडचडेचे मोस्टली करून ते उज्याचे कंट्रोल करपा प्रयत्न करता। आनी उज जर हो पालवना जाल्यार गांवांक खंय तरी धोको आसा। चानीमळ खंय तरी करपण जळोन वचपाची शक्यता भीती लोकांनी व्यक्त केल्ली आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे। कितें जालां एक्झॅक्टली, कितें जालां हांगा येदोळ उज पेटपाक कारण कितें? कारण म्हळ्यार हांगा पयलीं चिऱ्यांखण चलताली, चिऱ्यांखण चल्ली कारण मागीर ताणें तें ओपन उरले कारणान तें हो वेस्ट मटेरियल कितें हाडपा लागलो, ते कितें पयशे मेळटा म्हणून काय कितें आमकां सारकी खबर ना जालें। म्हणटरी हे काही वर्स चलत आसलें, फॉरेस्टर येता बंद करता, पुलीस येता बंद करता, आनी कोण येता बंद करता, पूण घाले बंद जालें ना, तें चालू उरलें। आनी आतां तो कॅमिकलाचेर उजो पेटलो काय कसो कोणी घातलो कितें कोणाक कांय खबर ना। म्हणटरी हें आतां सगळें सांग आमगे कश्टी आनी गांवां सगळीं काळी जालां आमगे उजो पेटोवन। सुशांत, हेजे पयलीं तुमी बोवाळ केल्लो की हांगा वेस्ट हाडून घालता डेंजर आसतलें, तुमकां पयलीं सांगलें? सगळ्यांक सांगलें, पंचायती सांगलां, सगळ्यांक सांगलां, पुलिशेक सांगलां, फॉरेस्टराक सांगलां, सगळ्यांक खबर आसा। पूण कोण कांय एक्शन घेतना? कांय एक्शन घेवना। सुशांत, हांगा आतां बऱ्या भितर जमीन भितरूच आसा तें। हय सुशांत, तुका कितें दिसता 1-2 पंपांनी हांगा जे अग्निशामक दल येयला कुडचडे 2 टँकरी जातले अशीच तुका? ना ना ना, तें पावपाना, उदक पावपाना, ते थांबना तो उदो। सुशांत, गांव कितलो लागीं आसा आतां? फुडें आसा हांगा हो चांदीमळ, ते सायडीन आमगेलो वयर कश्मीरार म्हणटा तें आसा घरां आमगे कश्मीरचो गांव तें। आनी हांगा सकयल कशें हें हो कित्याक हो वयर जाले कारणान सकली गांव आहा ते चड काळी जावन पॅक जाल्या, काळो धुंवर सगळो।